Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. आयज हांव पेडण्या टीसीपी कडेन येयलो. पयलीं टीसीपीक रिक्वेस्ट केली की बाबा तुमकां टीसीपी मिनिस्टर विश्वजीत राणेन गायड केला की बाबा काम बंद करपाचें आनी एफआयआर रजिस्टर करपाची आनी तेचेर चवकशी करपाची. सो तुमी येवन थंयसर फ्रायडे जे केला जे की अनएथिकल आहा, जे की जे ऑपोजीट जे थंयसर लँड मायनर्स आहात ते म्हणटात की बाबा हो रोड पयलींच्यान आहा आनी हिल कटिंग जावन ही फक्त इन्फॉर्मेशन घेवन तुमी परत बॅकग्रावंड येतात आनी तेचेर कांय एक्शन करिनात. आयज तुमी म्हाका सांगता की बाबा हेचेर हांव तेंच्या कडेन रिपोर्ट मागता. हांव कितें म्हणटा, तेंच्या कडेन रिपोर्ट तूं सोदच्या पेक्षा रिपोर्ट जे कोण इलिगल काम करता तेंच्या कडल्यान परमिशन आहा काय न्ही हें विचारा न्हू. बरोबर, तुमच्या कडेन इमिडिएटली रिपोर्ट तयार जातलो आनी तो रिपोर्ट फुडें सबमीट करा. इतलो टायम तुमी कित्याक घेतात? तुमी रावलात की बाबा ते रोड कन्स्ट्रक्शन जावन आनी मागीर हे बीडीओ कडेन येयलो. सो बीडीओन रिक्वेस्ट केली. सो बीडीओन इश्यू केला letter to police Pernem police station PI त्या बाद work has to be stop immediately. So तसोच हांव पेडणे पुलीस स्टेशनार येयलो, पीआयक मेळ्ळो, तांकां रिक्वेस्ट केला की बीडीओच्या जे इन्फॉर्मेशन येयला त्याच्या नुसार एक्ट करून ते काम ताबडतोब आयज थांबोवपाचें. सो हांव सरकारा कडेन तशें विश्वजीत राणे कडेन मागणी करता, तूं कितें तें हेतून प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन्स कर. नाजाल्यार तुवें जे ट्वीट केला न्ही तेतून कांय एक हांसर कोण वालोर दिना, कांय एक कोण एक्शन घेना. सो तेतून मातशें तुजें इंटरवेन्शन जाल्लें बरें पडटलें, नाजाल्यार ही गजाल भरपूर भायर पावतली हाताच्या. मागणी करता तुमी हेचेर कार्यवाही करपाची. तुमचे मोरजी हांगा हिल कटिंग जाता म्हणून तुमी कंप्लेन दिल्ले सारकें. तेच्या उपरांत मागीर विश्वजीत राणेन कितें तरी ट्वीट केलें की बाबा हे काम खंय तरी बंद जावचें आनी हेचेर कारवाय जावची. एकंदर कितें जालें? ही गजाल एक 2007ची आहा, जेन्ना एक इलिगल रोड कन्स्ट्रक्ट केलेलो तेचेर पंचायतीन कांय एक्शन घेवंक ना. सो तो एक पीडब्ल्यूडीच्या नांवा खाली एक टाकी थंयसर दाखयला जे की गांवाल्यांक ते उदीक वयता आनी तेच्या खातीर तो रोड केला. पण तो रोड न्हू टील टाकये पर्यंत आसूंक जाय, तर तो रोड आनी अरावंड 1 किलोमिटर पर्यंत तो टॉप हिलार पावता. सो हेचें कारण कितें, तो रोड येदो व्हडलो करपाक. सो तेन्नाच्यान कांय ते जमीन जे ठेकेदार आसले तेंच्यांनी ते जमिनी पयलीं घेतले. सो आनी तो रोड केलो, मागीर टाकी थंयसर येयली. सो हें सगळें एक कारण आहा. थंय कोणाक पयशे दिले, पंचायत ओगी कित्याक आसली हेची आजून सोद ना, हेची इन्क्वायरी करपाक हांव बसयतलो. सो मागीर पंचायतीक हांवें 23 तारखेक कंप्लेन केली की बाबा इलिगल कन्स्ट्रक्शन चालू आहा तें रावया, कित्याक परमिशन ना, पंचायतीची परमिशन ना, ना टीसीपीची परमिशन, कोणाची ना, लँड ओनराची एनओसी आहा, कोणाचीच एनओसी ना. आनी हे लोक म्हणटात की बाबा आमीच गव्हर्मेंट, कितें करपाचें तें करा. सो म्हाका ना की बाबा एक परत विश्वजितान हाली एक फ्रायडे एक ट्वीट केला की बाबा हे बेकायदेशीर बांदकाम बंद करपाचें. टीसीपीक गायडलायन दिली की बाबा इमिजिएट बंद करून तेचेर एफआयआर लॉज करूंक जाय. जाल्यार ते फ्रायडे ट्वीट केला सर, पण ते तुमचे ट्विटाक आनी त्या ऑर्डरीक कांयच वालोर ना. ते म्हणटात की आमकां कांय लागना स्पॉटार, ते म्हणटा आमीच गव्हर्मेंट, कितें करपाचें तें करा. जाल्यार टीसीपी थंय सायडीर वयता अलॉंग विथ स्कॉट, तेंचे कडेन उलोवणें करता ऑन फ्रायडे इटसेल्फ की बाबा कितें आहा. तर ते एक एक्सप्लेनेशन दिता की हां सर पयलींच रोड आसलो, जेची कांयच डॉक्युमेंट टीसीपी पळयना, वेरीफाय करिना आनी रिटर्न येता. आनी तें काम फूल स्विंगान ते सांज पर्यंत, रात पर्यंत फूल जोशो हवाश में चालू आहा तेंचें. आतांय चालू आसा, सॅटर्डेय चालू आहा, आयज कालूय चालू आसले, आयजूय चालू आसले.